चल चल ते लागे जाते हाथ से ठीक है मैं था मागीर नेत्रावळी आई नेत्रावळी नेत्रावळी अटल ग्रामाचे फाउंडेशन स्टोन मेन मुद्दे कितें आसा इलेक्शनाचो एजेंडा धरून काय सांग्यावली डेव्हलपमेंटा लागून खरें दोनी मुद्द्याचेर आमी जेन्ना लोकां मदीं चर्चा आसा की विशय खंय तरी डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट पेंडींग पडलेले आसा इलेक्शनां आसा 2022 आनी सांग्याची धुमाकळ चल्ल्या तिकेटी लागून विशय कितें आसा कितें आयला टॉपिकाक सध्या तरी तशें कांय ना जे आतां जे अटल ग्रामाचे जे कार्यक्रम म्हणजे जी कामां आसात थोडीशी ती कामां करपाक फाउंडेशन स्टोन करपाचो आसा आनी ऑलरेडी ते पयर भरपूर पयर ट्रेनर जाल्ले मदीं ते हाका लागून कॉन्ट्रेक्टरान मातशें डिले गेलो ताका लागून ते काम मातशें लेट जालें डिले गेल्लो कॉन्ट्रेक्टर हो डिले करपाचो प्रकार सांगे बरो आसा पावस भरपूर जाता न्हू पावसा लागून पूण गेले स वर्सां वर्सान एक दोन तीन म्हयने पावस झडटा वता पांच स वर्सां डिले जावपाची कितें हें काम स वर्सां न्हू हे आमी जे अटल ग्रामाचे हांव डायरेक्टर आहा आमी ते प्रपोज करून जे लोकांचे डिमांड आसले ते थोडीशी काम आनी दुसरो जो पार्टीचो कार्यक्रम आसा ते भितर सीएम तेय करतलो आनी पार्टीचे जे कार्यकर्ता मेळप तेजे कडेन डिस्कशन करप बरे बरे बैठक करप हें थारले आसा मुद्दे दोनी आसा गोवा आसा ओवरऑल दोनी मुद्दे आसा इलेक्शन लागीं धरून तेय आसा बसका आसा इलेक्शन फाल्यांय जावपाक शकता इलेक्शना काय ना इलेक्शन केन्ना जाता तेन्ना भारतीय जनता पार्टी सदां इलेक्शनाक तयार करीत आसता सध्याची परिस्थिती ज्या तरेन सांग्यार काँग्रेस धुसमुसलेली आसा बीजेपी भितर धुसमूस पडला हितून कितें इनपूट आसा तुमकां कशें आसा पार्टी भितर धुसमूस म्हणल्यार प्रत्येक जाण प्रत्येक मनशाक आपल्याक तिकेट मेळची आपण आमदार जावचो हे सगळ्यांक दिसता म्हाकाय दिसता तूं आसा रेसिंग तिकेट मेळ आसा रेसिंग आसा रेसिंग सांगता तुमकां म्हणजे प्रत्येक मनशाले इच्छा वेगळी वेगळी आसा लास्ट कशें आसा पार्टीन पार्टी थरयतली अमको कॅन्डिडेट मागीर ते फाटल्यान लोक काम करतले कितें घडटा ह्या सांगे भागाक आयच्या दिसाक आंटी कितें जालें कितें जालें कितें कसलो विशय आहा एक वर्सा दिल तो आता हेजे पयली खाली इलेक्शन आहा हेजे पयली करपाक जाय आसलो न्हू ते इलेक्शना पयली तुमी विचारला तेंका सीएमा विचारला विचारना इलेक्शना पयली करपाक जाय आसलोले नाव कितें तुमचे म्हजे नाव बालदीन तूं मिटींगे जालना एटेंड जालना तुवें विशय कित्याक रेज केलना हांवें केलो ना थोडो वगत येयलो न्हू तो ओके सो उगीकारांचे म्हणणे आसा की आताची सीएमा बरोबर बसका जाल्या जे इनपूट लोकां कडल्यान आमकां मेळटा की इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आश्वासनां मेळ्ळ्या खरी पूण इलेक्शनाचे पयलीं हे खंय तरी घडामोडी जावच्यो अशी लोकांची म्हणणी आसा कित्याक इलेक्शना खातीर वादे हेजे पयलीं सांगे भागांतले लोकांनी खूब आयकले पेंडींग पडलेले आसा आनी ज्या तरेन राजकारण सांगे भागांनी चल्ला सांग्या खातीर खरेंच हाचो फायदो आसा काय कितें काय हो दौरो सीएमाचो इलेक्शन लागीं धरूनच आसा काय कितें हो मुद्दो सांग्या वयले जनतेक ताच्या हातात उलयल्या ती उगेची बायल उलयल्या वादे केल्या खरें पूण एक वर्साचे म्हणल्यार इलेक्शन 6 म्हयन्यांनी आसा आनी इलेक्शना नंतर हे कामां जातली काय ना हो विशय उगेचे लोक घेवन आयिल्ले आसा आनी आमी 5 जाण आसा त्या वेळार तेंका घेतिल्ले ते टेम्पररी गोंयान भितर बाकीचे सगळे कॉन्स्टिट्युएंसीस आसात ते सगळे मोकळे झाले आतां नवी वेकन्सी येता तेन्ना हे तशेंच उरता सांगे मतदारसंघातले कुडचडे मतदारसंघातले एकट्यान एकटे गेलो हांगा उरल्या ते आमचे कळ्ळें ते प्रोब्लम तांचो मातसो रिजॉल्व जाता रिलॅक्सेशन दी सीई कडेन दी तिची कॉपी म्हाका दी अजून डेट सोपोंक ना बरोबर पयल्यान पयली केन्ना लास्ट डेट 7 तारीख जे कोण आहा पळय न्ही इंडिव्हिज्युअल एप्लिकेशन घाल एप्लाय करपाक रिलॅक्सेशन म्हणून फॉलोअप कर ताच्या पयली तेंका हांव रिलॅक्सेशन दिवपाक मेळटा आनी पयली जी प्रायोरिटी जी चेंज जाल्या पयली तेंका ही फोटी प्रायोरिटी दिवपाक
रिप्रेजेंटेशन ना प्रशांत लोव आनीक नरेंद्र आनी कोण उरला तीन जाण प्रशांत पन्नास झाली तू 46 48 चल हे तिघांची लेटर करा आनी कोण असा आनी कोणतो एक गट असा ना उग्यांक साकून आमी वासुदेव मेंग गांवकर गेले 10 वर्सां सांगे भागांतलो एमएलए आसलो हेजी घरा कडेन बसका जाली सीएमाची आनी विशय आसलो मिटर रिडर जे पोस्ट आयिल्ले आसा तितूंत पयलीं जे टेंपररी कामां करताले तेंकां खंय तरी सांबाळून घेवचे ह्या डिपार्टमेंटान आनी थोड्यांनी एज जाल्ली आसा 46-45 सो अशा कॅटेगरींतले लोकांक सीएमान आयज स्पेसिफीक सांगले आसा की तुमी एप्लाय करा आनी आमी जे तुमी सांगला हांगा जे बसके सांगला तेजे खंय तरी आमी विचार करतले आनी ह्या गोश्टीचे जेन्ना बसका जाल्ली आसा सीएमा घरा आयज वासुदेव मेंग गांवकाराच्या घरा कडल्यान आतां मुखाली मिटींग जातली ती वाड्या जे मोठो इशू आसा रिहॅबिलिटेशनाचो आनी जो शुगर केनाचो फाटले ताणी इशू जाल्लो आसा इंटरनेट कनेक्टिविटी आसा ह्या खातीर आमी वाड्या भागांनी जी बसका जातली सीएमा बरोबर हेची इनपूट दितली आमी आसा वासुदेव मेंग गांवकाराच्या